Hello and welcome to all on Tasty Food Recipes Cooking channel. If you are in the search of easiest way of cooking delicious food, then you are on the right place. घरांनो घरचो मसालो तुमकां घालता पळय चिकनाक पळय ते दाखयता. ते पळय कश्मीरी मिरची घेतल्या आनी 6 घेतला आनी व्हडली इलायची घेतला 5 व्हडली इलायची आनी मोठे 4 कुडके न्हू हेची घेतला दालचिनीची घेतला आनी 2 टेबल स्पून काळी मिरयां घेतला. ही आमची एलची आसा पळय हिरवी एलची 35 घेतला आनी एक चमचो भर हांवें आमची दगड फूल म्हणटा पळय फूल पळय पत्री एक घेतला आनी अर्दो जायफळ घेतला हांवें आनी 2 टेबल स्पून हांवें जिरे घेतला आनी 2 टेबल स्पून आमची कालाफरां घेतलेली आहा. एका न्हू बरें भाजून घेता आतां सारकें तेल नासतना बेश्टें भाजता चांगो भाजता मातशें बारीक म्हणजे उज्याचेर न्हू तुमकां मातशें तडसार वचूंक जाय न्हू मातशें पिठो बरो जाता तो मागीर भाजपाक तुमकां. तुमकां जाय जाल्यार तिखट जाय जाल्यार तुमकां दुसरी मिरसांग घालूंक जाता. हांव कित्याक मिरयां आनी हें घातला म्हणून हे कश्मीरी मिरची घेतलेले हा मातशें एका भाजून दिलें. पळय तिखीचे घालता तिखी आनी पळय येलच्यो घातला. हे जिरे मात निमाणे घाला नाजाल्यार कित्याक ती मातशी बेगीन भाजून घेतलेली न्हू ती पळय हे घातला आमची हे मोठे मोठे हा न्हू सगळे पहिले घालून घ्या तुम्ही म्हणजे बरें बारीक उज्याचेर न्हू एक 10 मिनटां तर भाजून घ्या तुम्ही. जिरे मात निमाणे घालता हांव. हेजे न्हू आमी भाजलो बरो मातशी तुमची उसळूंक लागता ती फटाफटा करून न्हू उसळूंक लागता तेन्ना हे पळय आतां मातशी सायडीक काडटा हांव आनी हितून पळय ती जायफळ फोडून घेतले पळय आनी ती जायफळ घालता पळय आनी जिरे घालता निम्माने जिरे घालता. चटचट कशी पळय आमची मसालो जाला भाजून मातशें सगळी पळय तडतडूंक लागले कशी न्हू आवाज येता आमची आनी एका बंद करता आनी मागीर सारकें थंड जालें तशी न्हू हांव आतां एका मिक्सरान घालून बारीक पिठो करून घेता. हे पळय बंद करता हे पळय समतें काडून घेता प्लेटीन नाजाल्यार ते लासलेले वास येतले तुमकां चड भाजलेलो. पळय आमची मसालो न्हू पळय सारकें थंड घातला आनी जार न्हू सारकें सुकें करून घे. थोडे थोडे करून हितून मसालो घालून वांटून घेता हांव म्हणजे एकूच पाटी घालनाका तुमची व्हडली आहा जाल्यार व्हडली जारान घालून घ्या तुमी. अशें घालून न्हू मोठे मोठे पयले घालून घेता न्हू. मातशें वांटून घेता. पहिले मोठे मोठे हांवें घालून घेतलेले न्हू मस्त आनी मातशें उरलेली आहा ती परत घालून घेता. तुमी एकूच पाटी जाल्यार एकूच पाटी घालूंक जाता तुमी पण इल्ले इल्ले वांटल्यार न्हू मातशी बारीक पावडर जावंक जाय न्हू ती तेका लागून. पळय आमचो मसालो पळय घरचो गरम मसालो आमचो सारको पिठो करून घेतला हांवें ती चिकनाक न्हू आनी चिकनाक मटनाक कित्याकूय तुमी घालूंक जाता. पळय वास न्हू सारको घमघमीत कसो वास येता. हे न्हू सुके बोटल्यान मात भरून दवरा तुमी कितले एक 6 म्हयने सुद्दां तुमचे मसालो कांयच जावचो ना.
guys, if you don't want to miss out any healthy, tasty and interesting videos, then please like, share and subscribe our channel, and don't forget to press the bell icon for latest updates. Thank you.